Hallelujah. I want you to understand. She comes from a Muslim family. ही भयण आमची मुस्लिम घराब्यांतली भयण. The brother is working in London. भाव तिचो लंडन काम करता. And praise God, the brother met Jesus in his life, and he used to go to the prayer group and have a relationship with Jesus, but he did not tell anybody at home. But now when the daughter was serious, when the sister was serious, he told his mom, nothing is going to happen to my sister because Jesus is going to take care of her. तर जेन्ना मायन हे 40 आनी 2 वरां आहात म्हूण आयकलें दोतोराच्या तोंडांतल्यान तेन्ना म्हणटा मायन काडलो भावाक फोन मारलो. भाव लंडन काम करता म्हणटा. आनी जेन्ना मायन भावाक सांगलें तुज्या भयणीक 40 आनी 2 वरां दोतोरान दिल्यात म्हूण, तेन्ना तेणें तोंड उतकें करून सांगलें, हुंय माय हांव हिंगा एका मागण्यांच्या जोम्यांत आसा आनी जेजू म्हजो देव हांवें केल्लो आसा लंडनांत. म्हणटकच हांव जाणा म्हजे भयणीक कांयच जावचें ना, तूं भियेवपाची गरज ना, हांव ताचे पासत ह्याच वेळार मागणें करता म्हूण भावान तिका घोटाय दिली म्हणटा मांयक. And then he sent his one of his friends who was living in Pune. He had come down from London and he sent that boy to a hospital. And that boy came and he prayed over me. And soon after he went to Mana, I said and I said, give me something to eat. Hallelujah. My God! Wow! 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 You didn't hear this. Thank you, Jesus. Savio. Don't. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. पळय एक आनी बरी खबर. जेन्ना ते हॉस्पिटलांत वरां मेजतालीं मरपाचीं तेन्ना ह्या भावान लंडन सावन आपल्या एकल्या फ्रेंडाक पुनाक आसलेल्याक फोन केलो म्हणटा. आनी तो भाव येयलो म्हणटा, आपणाचेर मागणें केलें आनी एका वरान भितर म्हणटा आपणें तोंड उतकें करून सांगलें म्हाका कितें जेवपाक दी. हालेलुया. जें जेयनासलें पियेनासलें. पत्तून हांवें ताका प्रश्न केलो, हो इश्ट जरूय कॅथलीक आसतलो वो क्रिस्तांव आसतलो. तें म्हणटा ना, तो हिंदू आसलेलो, ब्राह्मीण हिंदू. आनी तेन्ना सावन हो भाव हिंदू ब्राह्मीण भाव मागणें करून गेलो तेजेर जेजूच्या नांवान आनी एका वरान तें जेवंक लागलें. आनी तेच्या उपरांत म्हणटा जीं वखदां चलोन आसलीं दोतोर ट्राय कोत्ताले ती तिका लागोंक लागलीं, उजार ताका फायद्याक पडोंक लागली. म्हाका थंयतोन डिस्चार्ज दिले आनी हांव पुणेंतोन गोंया आयलें. And when I came to Goa, one of my mom's friends, Francisca, she met mom and she asked about my health, and then mom said she is still with that. म्हजे मम्मीचे एक फ्रेंड फ्रांसिस्कन इसरले. सॉरी आय डिडंट हियर. सॉरी. And when I came back from Pune to Goa, my mom met a friend called Francisca, and she told how is your daughter's health, and then she said she's the same, she's on steroids and all that stuff. We just came from the hospital now only. So that lady, she gave my mom address from Blueberry. There is one lady going over there with the Johnson Brown. Just get her one time. If you believe or don't believe, just get her and just come for one time. And then it will depend on you, she said. Some lady from where she came to Pune or so you all came to Goa. मागीर म्हणटा ते दोतोरांच्या वखदांनी तुमचें धान मोन हिंगा घालात. हे सगळी तपासणी तुमचें धान मोन देवाचेर आहा काय मनशांचेर आहा तें पळोवपाक. आमचोच मनीस ताका आमी लायला कामाक तुमकां पळोवपाक तुमचें धान मोन हूंय वयता तें. प्रेज द लॉर्ड. ती म्हणटा डिस्चार्ज जावन जेन्ना गोंयां येयलीं बेलगांव हॉस्पिटलांत सावन तेन्ना म्हणटा एकली बायल भयणीची रेतिराक येताली कांसालीची फ्रांसिस्का म्हणून ती तिका मांयक मेवली. म्हणटाली मांयक विचारलें तुजी धूव कशी आहा. मायन सांगलें धुयेचें अशी खबर आहा. तिणें सांगलें ब्लूबेरींत रेतीर जाता. तुमी सोतमा न्हू सोतमा नाकात येयात आनी येयात आनी पळयात आनी मागीर तुमी निर्णय घेयात अशें म्हूण तेणें तांकां आपयलें.
पयलेच पावटी आपण म्हणटा ह्या जेजूच्या रेतीराक येयले केन्नाच म्हज्या जिवितांत आपण रेतीराक वचोंक नासले. And when I came, I had all bones on my body, and they said whoever is sick, they have to sit in on front bench. And I was not ready to leave my mom, but still my mom, she told me, "You just sit here, I'll sit behind. Don't worry, nothing is going to happen." And then I sat over there, and then Brother Johnson came, and Brother Alvin, and then Brother Johnson saw my mom, and he said, "Why are you here? And is there any problem with you?" And then my mom stood and she said, "No, there is no problem with me. There's a problem with my daughter." Where were you sitting? Front only, yeah. आमी सदांच आमंत्रण दितात जी कोण दुयेंत आहात पिडेंत आहात तांकां फुडल्यो बसका घेवपाक फुडलीं कदेलांक घेवपाक. प्रेज द लॉर्ड. तेच भाशेन म्हणटा त्या दिसाळी तांकां आमंत्रण आसलें मुखार येवन बसपाक आनी ब्रदरान म्हणटा जॉन्सनान अनाउन्समेंट केलो जी कोण दुयेंत आहात ती उबी रावात. तेन्ना मांयक म्हणटा जी जाणटी आसली तिची मांय तिणें विचारलें मांय तूं कित्याक येयल्या तुका कितलें दुयेंस आसा ती म्हणूंक लागली म्हाका कांय दुयेंस ना म्हजे भुंयेक लागून आपूण येयल्या म्हूण सांगूंक लागली. And then Brother Johnson called me on the stage and asked me what's wrong with me. And then when I told him, he was not getting it, like what exactly I'm going through. But then he said, "You just read something." He showed me something from the Bible. That we have eternal life, and then His power in us, which we can heal by our own selves. Like nobody else can heal us. We are already healed, and already started healing me. हालेलुया. तर तेन्ना ब्रदर जॉन्सनान म्हणटा ताका वयर स्टेजीर आपयलें आनी ताका तें म्हणटा सांगतालें आपल्याक कसलें दुयेंस जालां तें. पूण ब्रदर जॉन्सनाक म्हणटा तें सजमनासलें कित्याक ताका दुयेंसाचें सजमनान ताका देवान कितें म्हणलां तेंच सजमता आनी तो देवान कितें म्हणलां तें ताका सजमावपाक लागलो. And then when I asked him, you understood, and then he asked me what I said. You just say it to me in your own words, and then I said it to him, and then he said, "Okay, you understood. Now give me your hand, and I'll pray over you." सो जें कितें ताका सांगलोलें की देवाची पदवी आमचे भितर आसा पेकोवणी भायल्यान ना पूण पेकोवणी आमचे भितर आहा हे भाशेन ताका सजमोलें म्हणटकच तूं आतां म्हाका सांग तुज्या उतरांनी. आनी ताका कळलें की तें सजमोलां म्हूण की देवाची पदवी आमचे भितर वावर कोत्ता आनी आमी कितें उलयता तेच्या वयल्यान ती तयार जाता आमचे भितर ती भायल्यानसान येयना म्हणटकच ताका सजमोलें म्हूण ताणें म्हणलें आतां हांव तुजे पासत मागतां. And then when he prayed over me, that like it started, I started shivering and all, I was sweating and trembling, and then like Brother Johnson asked me after that what is going on, but I told him that some electric current was passing through my body. आपल्या सांगाता जेन्ना मागणें केलें तेन्ना म्हणटा आपल्याचे भितर कसलो तरी करंट कसो पासार जालो आनी आपल्याक देवाची पदवी कळोन येयली मागण्या उदेशी. And then he told me, you are all right, nothing is going to happen to you, nothing is wrong with you, just think about the good things and not the bad things. सो आनी हे भाशेन ब्रदर जॉन्सनान ताका सांगलें तुजें वायट जालां तें तूं चिंती नाका बरें बरें तूं चिंतूंक लाग तूं सारकें बरें जालें जेजून तुका सारकें बरें केलें म्हूण चिंतूंक लाग अशें म्हूण ब्रदरान ताका सांगलें. And then the group from Margaon, they gave me some scriptures to read in that white book which they give always, and they told me to make it by heart, and then I made it by heart, and I should say it like as many times I can. Even in the toilet when I sit, it should come in my mouth. I stop watching TV. Say that again. A white book which they give, I started reading it. I don't know as many times I can. It is like tip of my tongue. I just open my mouth, that will come. No songs, no TV serials, nothing. हे म्हणटा आपणाक हे मागणें जालें म्हणटकूच आपल्याक मडगांव जी आमची भयण्यो आसात तांचेशी म्हणटा ताची वळख करून दिली आनी ती तेणी म्हणटा आपल्याक देवाचे उतराची बुकलेट दिली देवाच्यो भासावण्यो ज्यो आहात त्यो आपण म्हणटा घरांत बसोन टॉयलेटीन बसोन हूंय पोत्तून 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 कितले पावटी म्हणटाले तें खबर ना पूण मुडोत रावताले म्हणटा देवाच्यो भासावण्यो. You did not translate right. She said she kept the book under the pillow. तेणें तो व्हरोन म्हणटा बूक पोंदाक घातलो उशाच्या कितें म्हूण सांगलां तेणें कितें म्हूण सांगलां She तेणें kept it on the table. आल्ताराचेर दवरलो काय मेजाचेर व्हरोन दवरलो. She kept it in a purse. See, look at a purse, so big purse. ताणें आपल्या त्या बोटयांत घालून दवरलो बॅगांत पर्सांत घालून दवरलो काय कितें केलें तेणें हूंय घालून दवरलो तो घेवन आपल्या तोंडांत घालून दवरलो आनी तें काळजांत घालीत रावलें. सगलो चौगूत म्हणटा बूक नासतना लेगीत तींच उतरां भायर सोदतालीं जें देवान कितें भासायलां तें न्हूय दोतोराचें. Hallelujah.
Listen. You memorize the scriptures from the white book. I just said it 2-3 times and started coming. You began to memorize it. You did Only not keep 2-3 it. times. You were memorizing. I don't know how come it started like all the time. ते म्हणटा फकत 2-3 पावटी I'll tell you why it is. बरे भाशेन ऐकात. I'll tell you why she has been able to memorize. When you are desperate जेन्ना तूं सारको विघ्नांत सांपडटा, त्रासांत and there सांपडटा is no way out, आनी दुसरी आनी वाट तुका दिसती पडना, the only rope that is hanging is the rope that Jesus gives you through the word. Desperate people will memorize. People who are healthy असे बाद में करेगा रे. जे कोण बरे भलायकेन आसात ती म्हणटा मागीर करया मागणें, मागीर करया देवाचें अशें म्हूण आमी बिजी आसतात. पूण जी कोण सारकी त्रासांत सांपडोन अदृश्टाक सांपडटात तांकां म्हणटा एक भावार्थाची दोरी, परवाशाची दोरी जी जेजू आपलें उतर दिता ती रोकडीच धरतात आनी ताका गळो मारूंक लागतात. You want to try? Take 3 people who are healthy and 3 people in the hospital. Give them the books. Check it out. Who is going to memorize? खऱ्यांनीच तर तपासूंक जाय म्हणटा 3 जाण बरे मनीस काडया जे कोण बरे आहात ते आनी 3 जाण सारके दुयेंत हॉस्पिटलांत तळमळटात तांकां काडया. कोण कितले फास्ट देवाचें उतर शिकता तें म्हणटा पळयल्यार आमकां कळटलें. Tell me who will memorize? Who are healthy? Very good. Who are healthy? Very good. हॉस्पिटलांत त्रासांत पडलेलीं आसात ती लागतलीं काय जी कोण बरी आहात ती I am telling लागतलीं? you, all those who are healthy, all those who are in good position, it is time, a season of preparation, because the devil can strike you anytime. But praise be to God, if you are prepared, when he comes to strike you, you can stop him in the name of Jesus. Hallelujah. Give me a chance. भाव म्हणटा केन्ना सुनामी येता ती कळना. खबर आसली सुनामी केन्ना येयल्या ती केन्ना धरण काम जाता तोय पयली नोटीस आसना. प्रेज द लॉर्ड. अकस्मात ह्यो वायट ज्यो घडण्यो येतात त्यो अकस्मात येतात. तेच भाशेन दुयेंस पिडा केन्ना मनशाचेर येतली ती खबर आसना. तेका लागून आमी बरीं आसलोलीं तेन्ना बरे भलायकेन आसतात तेन्नाच आमी तयारी करूंक जाय. तो किल्लो बांदपाक सुरक्षेचो जेन्ना दुयेंस पिडा येतली तेन्ना तूं तयार आहा तेजेर फूंक मारून पयस जावपाक. नाजाल्यार मागीर त्रास जातले. Okay, I'm sorry I missed out one thing. Before 3 years and before meeting Jesus, when I had wounds on my whole body, every day at night the cockroaches they should have eat my flesh. 3 वर्सां पयलीं जेजू मेवचे आदीं म्हणटा जेन्ना म्हजेर हें कातीचें दुयेंस तयार जालें तेन्ना म्हणटा हे जोल्ले येताले आनी म्हाका म्हजे कात खाताले. Can you believe that? Hello, can you believe that? At night when she goes to sleep, cockroaches and insects would come on her body to bite her flesh. Like we don't have any cockroaches in the house, but I don't know from where they should come. All of a sudden they should appear. आमच्या घरांत म्हणटात जोल्ले नात पूण खंयसान ते येताले खबर ना. अकस्मात ते येताले आनी म्हजे कुडीर म्हजें मांस खावंक लागताले. And me and my mom should make them drag them away. Like when I should stood up on bed and I should say go, and like they should come. The moment I should say go, they should come more to me. आपण म्हणटा बेडीचेर उबे रावन आनी माय म्हणटा चल तूं वच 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 म्हूण आमी जोल्ल्यांक धाडायताले. पूण जितले आमी धाडायताले तितले म्हणटा जोल्ले वयर चडटाले. I had missed to say this before. This was before when I was suffering from this 3 years that time. हे भाशेन 3 वर्सां जे दुयेंसाक सांपडलें तेन्ना अशें घडलें. And then even my kidneys, disease was affected to my kidneys, and my one kidney was failed. And last month when I went for checkup, every month I have to go for checkup. So whenever I go, it was safe. Nothing happened after praying also, but still I kept on praying. And last month when I went to doctor, my kidneys both were functioning. Doctor said, Is it you whose kidneys were failed? The doctor is surprised. Is it you whose kidneys were failed? Because your kidneys are...
प्रेज द लॉर्ड. तर हे भाशेन म्हणटा तेजे No. One more Yeah. thing before you translate. How many years went by from the time you met Jesus? या 6 months. Okay, 6 months of praying. The first month the kidneys are not healed. Second month the kidneys are not healed. Third month the kidneys are not healed. Fourth month the kidneys are not healed. Fifth month the kidneys are not healed. But 1 minute, were you depressed, baby? No. You know, it's a relationship. When our prayers are not manifested, we get into depression. And why do we get into depression? Because the devil wants us to get into depression and think negative, so that what God is doing, which you cannot see, by your fear, you can put a stop to it. Praise God. Praise God. But when she continued and continued and continued, she did not even realize that she was already healed. When she went to the doctor and the doctor saw it on the screen, he was surprised and he said, "Are you the same person who had one kidney failed? Your both the kidneys are functioning." Praise God. हालेलुया. Praise God. You know, brother, what I want to say is, Yeah. healing is progressive. Yes. Okay, so God first started with showing her the encounter. She began to have a relationship. The skin got healed, the wounds got healed, and slowly by slowly everything began to change. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Remember, every minute of us, when you are in fellowship with God, there are so many things that you don't even know in the spiritual realm and in the physical realm. So many things are changing in your favor. That's why the Bible says, "Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but only those words that will build you up and also build others who are hearing the words coming out of your mouth." Because most of the time, the devil will make you think differently from what God has promised you, and that corrupt communication that is coming out of your own mouth will stop what God wants to do in your future. हालेलुया. रोखडेंच म्हणटा जे ते 6 म्हयने जाले, आतां नाव यू आर कंप्लिटींग 6 मंथ्स. 6 म्हयने पयलीं जेन्ना ते पयलेच पावटी ब्लूबरीन रितिरात येयले, मागणें केलें, देवाची पदवी ताका ताणें वळखिली, जेजू पदवेदार तो ताका कळलें, जेजूचे उतरान ते मिसोड जालें थांबोन आसतना. म्हणटा ते फकत 2-3 पावटी वाचलोले, ते म्हणटा आख्खें तेजें देवाचें उतर काळजांत गेलें आनी तोंडांतल्यान भायर सरोंक लागलें. आमकां क्रिस्तांवांक वरोस देखून वर वाचल्यार तें देवाचें उतर उगडास उरना. दोतोरान कितें सांगलां? रोखडें उगडास उरता. शेजाऱ्यान कितें म्हणलां? रोखडें उगडास उरता. सासूमायन केन्ना कितें उमळलोलें, 50 वर्सां जालीं काजाराक, तरूय तें उगडास उरता. हालेलुया. पूण जें देव कितें सांगता तें आमकां क्रिस्तांवांक, खेरीत भाशेन आमकां कातोल्क भाव भयणाक उगडास उरपाक चड अवघड जाता, आमचे मांयक पायक चड अवघड जाता. पूण ही भयण म्हणटा जी मुस्लीम घराब्यांतली, जिचो बातिज्म जावंक ना, जिची आवय बापूय क्रिस्तांव न्हू, 2 पावटी म्हणटा तें वाचता थिंगा हा देवाचें उतर, तें तेच्या काळजांत वचोन बसलें आनी तोंडांतल्यान तें व्हांवोंक लागलें. हे भाशेन रोखडेच 5-6 दिसांनी म्हणटा तेजी कात नितोड जाली. हालेलुया. येता त्या दुसऱ्या म्हयन्याक ते येयले आनी आमी ताका कात तेजी एकदम बरी नवी जाल्या ती पळयली दोळ्यांनी. त्या म्हयन्याचो फोटोय आहा आमचेशी, पयल्या म्हयन्याचोय फोटो आहा. मागीर म्हणटा आमकां तेणें सांगोंक ना, तें सांगोंक लागलें फकत आपण बरें जालें म्हूण. तेणें तेजी दुसरी फायल उक्ती करून केन्नाच आमकां सांगोंक ना आपली किडनी पिड्ड्यार जाल्या म्हूण. पूण दर म्हयन्याच्या म्हयन्या हूंय तें दोतोराशी वेताले किडनी तपासपाक, किडनी बरी ना. दोतोर सांगतालो किडनी बरी जावंक ना, आसा तशीच आसा. पूण तेणें म्हणटा भिवंक ना. जो संबंद जेजूशी घडलोलो, जो मोग, जो भावार्थ जेजूचेर ताका आसलो, जेजून बरें केलें, बरी जावपाची पदवी म्हजेर आसा, देवाच्या उतरा वरवीं म्हज्यान बरें जाता अशें म्हण तेणें जें गुंतवलोलें, गांठीक मारलोलें तेंच तें घेवन रावलें. तें निराशी जावंक ना. 1 म्हयनो जालो, बरें किडनी तशीच आहा. 2 म्हयने जाले, किडनी तशीच आहा. 3 म्हयने जाले, 4 म्हयने जाले. आतां म्हणटा गेल्या त्या म्हयन्याक जेन्ना तेणें तपासलें, पयल्यार दोतोर शॉक. दोतोर म्हणोंक लागलो, तूंच तें जाची किडनी फेल जाल्लोली, तूंच तें, तुजी किडनी सारकी बरी जाल्या. जेजू कारगां दियात. कशे भाशेन भावार्थ काम करता तो. ही एक म्हणटा ब्रदर आमकां शिकयता, ही एक सोयरी गोत. जे भाशेन आमी वळखतात मनशाक, ते भाशेन आमी देवाक वळखोंक गरजेची. आनी सोडूंक उपकारना तो भावार्थ, सोडूंक उपकारना ती आशा जी देव बरे भलायकेक जोण एकल्याक दिता ती.
Listen to this. And before going for checkup, the 2 months before that, I had stopped my kidney medicines. I don't know what happened. Just came in my mind, and I started saying at night one day I cried a lot. And I said to myself, I'm not going to take any more of these medicines. And I stopped my medicines before going for checkup. And you continued with the word of God. Yes. Because many people will hear your testimony and say, that girl stopped her medicine and spoke to the Lord. But they will not continue with the word of God. You know what happens? Within 15 days, their condition is worse than before. After you meeting Jesus, when was this decision taken? 4th month. They Just mutta clarify that to you, okay? Because there are many sitting here who will hear this testimony and go home and throw their medicines, but जायती not जाणां build their life on the word of God, and it will backfire on you. बरे भाशेन ऐकात कितें सांगता ते म्हणटा जशी म्हजी सोयरी गोत देवाच्या मोगांत वाडली देवाच्या उतरांत वाडली जसो म्हजो भावार्थ गोट जालो हांवें स्वत मानलें जेजू म्हजे पासत मेला जेजूच्या गायांनी हांव सारकें बरें जालां जेजूच्या गायांनी म्हजें दुयेंस पिडा बरी जाली जेजूच्या गायांनी म्हजी किडनी बरी जाली तेणें एक लॉक मारलें दोतोर कितें सांगता तेजे वयल्यान तेजें लॉक उदकें जायना आहलें पूण देव कितें सांगता तेजे वयल्यान ताणें तें लॉक केलें आनी तेंच तें गोट धरून रावलें प्रेज द लॉर्ड आनी 4 म्हयन्यांनी ह्या भावार्थान Praise the Lord. असलो संबंद भावार्थाचो संबंध घट करून दवरल्या उपरांत 4 म्हयन्या उपरांत म्हणटा म्हणजे आतां 2 म्हयने जाले तेणें जेजूक उलो मारलो आनी सांगलें जेजू म्हाका ही वखदां चालू दवरूंक नाकात हांव स्वत मानता तुवें म्हाका बरें केलां म्हूण आनी आयज सावन हांव वखदां बंद करूंक म्हाका आदार दी आनी तेणें तेन्ना बंद केली पूण बंद केली म्हणटकच देवाशी संबंद बंद करूंक ना देवाचें उतर उलोवपाचें बंद करूंक ना देवाचे भासावण्यो स्वत मानपाचें बंद करूंक ना तें चालूच दवरलें आनी तेंच चड गरजेचें कित्याक जायतीं जाणां हे असल्यो गोवायक्यो आयकतात आनी रोखडीच रेती लागसावन वेतात आनी वखदां दोतोरांची बंद करतात आनी जायतीं जाणां हे भाशेन मरोंक पावल्यांत भावार्थाचो संबंद घट करिनासतना बेश्टोच तो भावनांचो भावार्थ म्हाका बरें दिसलें हांव स्वत मानता आयज बरें जालें म्हूण आनी वखदां बंद मागीर हे भाशेन घराब्याचेरूय फार येता आनी आमचेरूय फार येता सजमना तेन्ना सारकें सो बरे भाशेन सजमात जें कितें शिकयता तें देवाशी संबंद घट करूंक देवाची संबंद सदांकाळ दवरूंक तांणीच तांचें जें आसता भावार्थ वखदां बंद करून जेजूची भावार्थाची पेकोवणी स्वत मानूंक From these 5 to 6 steroids which I should take every day, I have stopped almost 5 steroids and only on 1 steroid that also 5 mg, very small amount. And I'm going to stop that also. Praise God. She's on the steroid again. Of how many mg? जायतें वखद तेजें म्हणटा सुबेज आसलें तें आतां म्हणटा इल्लें दवरलेलें आहा तेंय म्हणटा आपूण आतां रोखडेंच बंद करपाचें आसा प्रेज द लॉर्ड इतलें म्हणटा आपूण वखद घेतालें सगळें बंद केलां इल्लें दवरलेलें आहा चालू सदांच काल पूण तेंवूय आपूण इतलें आपलो म्हणटा भावार्थ वाडला देवाशी संबंद वाडला देव आपल्याक सांडूंक ना देवान आपल्याक मोगान वेंगोयन दवरलां आपल्या रोखदान आपणाक पेकोयलां गायांनी पेकोयलां म्हूण तें स्वत मानता म्हणटकच असलो जाता तेजो भावार्थ Praise the Lord. Now I'm eating everything, all chicken, mutton, and everything, fish and all that, nothing is, no rashes are coming, no boils, nothing is coming. आनी इतलेंच न्हू जें दोतोरांनी खावंक जायना म्हणलोलें तें सगळें ताणें खावंक सुरू केलां आनी कांयच म्हणटा आपले कातीचेर दुयेंस दिसती पडना ह्यो सगळ्यो वस्तू चालू करून Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड I want all those who are sick in their body to please stand up now. जीं कोण कसलेय दुयेंसाक सांपडलेलीं आसात तीं हे वेळार उबीं रावात लॉजे नाकात जेजू खेरीत भाशेन तुमचो मोग कोत्ता जेजू खेरीत भाशेन तुमकां दाखोवंक सोदता आपली पदवी Listen, हांगा तुमी पळय नाकात तुमी तुमचे दोळे बंद करून कान उतके दवरात I wanted to preach the word of God, आपल्याक जाय आसलें शिकोवंक देवाचें उतर
But today the Spirit of God wants to first do the healing service. पूण देवाचो आत्मो करूंक सोदता पयलीं ऑपरेसांवां पेकोवण्यो ह्या जाग्याचेर. We are going to see lots and lots of healings. तुका ह्या वेळार जायत्यो मिलाग्री तुजे भितर तुज्या घराब्यान जातात त्यो दिसती पडटल्यो. You just now heard a testimony of a Muslim girl who received Jesus as a Lord God and Savior. आतांच आमी आयकलां हे आमच्या मुस्लीम घराब्यांतले भयणीक ताणें जेजू क्रिस्ताक आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतलो. ताच्या जिवितांत कोद्दी व्हडली मिलाग्र जाल्या ती आमी आयकुल्या. You heard that the doctor had given her 42 hours to live. दोतोरांनी ताका फकत 40 वरांची नोटीस दिलोली. You heard that her whole body was filled with open wounds, skin allergy, and blood and water was oozing out of her कुडीची कात सगळी घाये जाल्ले उदकी जालोली ते तुमी आयकलां. the blood and water would be oozing out all the time. सगळें पू मातेरी कशी रगत कशें भायर सोदतालें कातींतल्यान तेंय तुमी आयकलां. You heard that her kidneys had failed. किडनी पिड्ड्यार जालोली, नाकांतल्यान तोंडांतल्यान सगळें रगत व्हांवतालें तेंय तुमी आयकलां. You heard how her brother, कशे भाशेन ताचो भाव लंडनसान he made Jesus the Lord of his life. जाणें जेजू क्रिस्ताक थंय आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतलोलो. And God is so true to his word. Believe in the Lord Jesus, you and your household shall be saved. आनी जेजू केतलो व्हडलो मोगाड जो म्हणटा तूं जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर सोत मानता ताका आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबाक आख्ख्या घराब्याक तारण साल्वसां बरी भलायकी मेवता. That same Jesus is here in our midst. तोच जेजू आमच्या मदेकांत आसा. The same Jesus who healed her kidneys, तोच जेजू जाणें हे भयणीची किडनी बरी केली. that same Jesus heals you by his word. तोच जेजू आपलें उतर पाठोवन ह्या वेळार तुकाय पेकयता. The last month we heard गेल्या त्या म्हयन्याक आमी आयकलां this power and authority is given to each one of us. ही पदवी दर एकल्याशी ही अधिकार दर एकल्याशी आमचेशी देवान दिल्लो आसा. Thank God this young baby opened a testimony by saying, the first thing I learned is that God has given me the power to heal myself. देवा कारगां हे भयणीन आपल्याच तोंडांतल्यान सांगलां देवान आपले भितर पदवी घातल्या पेकोवणी हाडपाची बरें जिवीत तयार करपाची आपले भितर देवाची पदवी आसा म्हूण तेणें मानून घेतलें. This is what the word of God says. अशेंच म्हणटा देवाचें उतर. So everybody standing here believe that this power to heal your body is not outside, it is inside you. तर दर एकलीं जीं उबीं जाल्लीं आसात ह्या वेळार सोत मानात की देवान तुजे भितर आपली पदवी घातलेली आसा तुका बरे भलायकी तयार करपाची. Please close your eyes and hear attentively. दोळे बंद करात आनी बरे भाशेन धान मन लावन आयकयात कितें सांगतात तें. And talk to Jesus as you are listening. आनी जेजूशी उलयात जशें तूं आयकता ते भाशेन. Just like this baby spoke to Jesus. जे भाशेन हें बाय उलयलें जेजूशी. That same Jesus is saying, I love you so much that I took your place on the cross. तोच जेजू अशें म्हणटा की बाय बाब हांव तुजो इतलो मोग कोत्ता तुजे पासत हांव क्रुसाचें मरण मेलो. Look at my wounded body. म्हजे घायिल्ले कुडीचेर नदर मार. I was wounded so that you be healed. हांव घायल्लो म्हजे कुडीक हांवें घाये घेतले हे भाशेन तुजे घाये तुजे दुखी तुजी पिडा पेकोवपाक. Believe in me. म्हजेर सोत मान.